कास्ट सेन्सस जावपा जाय म्हणून सगळे कडेन वयता, गोवा फॉर्ड कडेन गेले जावं आनी काल काँग्रेसी कडेन गेले. सो तुमचें मत कितें आसा हाचेर? ना मेळूना. प्रत्येकाचो ह्या लोकशायेक सगळ्यांक अधिकार आसा आपापलो डिमांड फुडें व्हरपाचो. सरकार आपल्या परीन हे सगळें कितें कोणाची अडचण आसा कितें ते आमी सरकारी प्रयत्न करता. आनी म्हाजो एक आमी रुलींग पार्टी आसा, ताचो ताळमेळ घालून आमकां सगळ्या ह्यो गोश्टी करपाक जायो. आमकां सरकाराकय ह्या जनगणना जावची म्हण ताचो विरोध ना आनी सरकार आपल्या परीन फुडें वता. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा राज्य सरकार सुद्दां ओबीसीची जनगणना जी आसा ती करपाक फाटीं रावची ना, करतले. बो तुमकां बेगीन जावपाचें तुमकां दिसता? बेगीन आमी सरकाराक सांगू बेगीन जाता ते करून घेवपाची. ते हातूंतल्यान सगळ्याचे मनाचे डावट्स जे कितें आसात ते निश्चितपणे वतले आनी ही जनगणना जातली. तुमचे लिडर्स आसा एक्स मिनिस्टर सुद्दां आयले बीजेपीचे, ते स्वता सांगता की जेन्ना ते बीजेपीन आसले तेन्ना ते तेंच्या कडसून सर्वे करून घेतलेले तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आनी तो डेटा भितर तेंच्यांनी लिपून दवरला म्हणटात. तरी आसतना आतां कित्याक ते डेटा भायर काडिना? आतां जावना ते जावना, फाटले गोश्टी नाका. लोकांच्या हिताचो प्रश्न जो तो डिले जावंक जायना, म्हणजे उशीर जावप म्हणजे आमी न्याय तांकां दिवपाक हें जावप कोणाचें हें आसा. आनी म्हणून आमकां दिसता की बेगिना बेगीन ती केले नंतर सगळे इश्यू तातूंतल्यान सॉर्ट आवट जाता.